कितें पर्यंत जाला पळय तें आमकां कळूंक जाय आसलें. जर आयज जर तो दुसऱ्या गांवांसून जर येवन ह्या गांवांत जर तो मारूंक शकता तर ते 2 जाण जावं 3 जाण येवन फाल्यां आनी दुसऱ्याचेर कोणाचेर अटॅम्प्ट करूंक शकता, मर्डराची केस जावंक शकता, कितेंय जावंक शकता. ताका लागून हेज्या फुडें जावंक जायना तें. विजीट केल्ली सर, एग्जॅक्ट कितें जालें तुमकां खबर आसा थोडे दीस फाटीं एक ग्रूप आयिल्लो आमच्या गांवांत गोरजुयें आनी गोरजुयें गेल्ले आनी आमच्या भुरग्याक प्रणव म्हणलेलो ताका असॉल्ट केल्लो. ताका पयलीं मोटरान बसोवपाक सोदताले व्हरपाक आनी कोणागे घरा व्हरपाक ताका एक्सक्यूज आशिल्लो सांगपाक तें घर खूंय दाखय म्हूण आमकां, पूण ताका एक्चुली व्हरोंक सोदताले कोण जाल्यार मारपाक आनी काबार करपाक. तो बसलो ना. मागीर एकल्यान ताका मारली. सूर्यान कितें वेपन आवडना म्हणून ते पुलीस इन्वेस्टिगेट करतले कसले वेपन प्रणव सांगतालो. मारलो आनी ताका इंजरीज वेरी सिवियर इंजरीज जाले हातीक, दोनी हातीक. तो आतां GMCन आहा, ऑपरेशन केलां तेजें आनी ही इज रेक्युपरेटींग. बट लोकांचो कन्सर्न कितें, हे गांवांत झगडीं केन्ना जायना, हे गांवांत कसलें टेंशन ना, हे गांवांत केन्ना असले वस्तू असले असॉल्ट म्हूण केन्ना जालें ना. आनी लोकांची चिंतप कितें, कोण भायलो आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी पासून न्ही भायलो सामको येवप हिंगा इतले दम आहा ताका आनी आमगे भुरग्याक असॉल्ट करपाक, दीस इज अ मॅटर ऑफ कन्सर्न. वी कांट अलाव दीस कायंड ऑफ लॉलेसनेस टू हॅपन. Police have registered so far an offence under section 326 which is causing grievous injury with a dangerous weapon. But I'm policing Sangla. The very fact that he came from a different place on the spot Zogri Kainide is come from far away, a different crossing 2-3 constituencies has come here in our village to a place which is not that easily accessible, with also accessible by a single road. That kind of a daring with a weapon and to assault him was a clear intention to murder him. So therefore I have asked the police to also add section 307 of the IPC, which is an attempt to murder, because you can see the circumstances and the facts which lead to an attempt to murder. I've also told the police that I had already written letter before that we need patrolling to be done, because we have unwanted people coming and sitting in places and like on the buns and other places, drinking, smoking, and we don't know what kind of things they are doing over there, sometimes causing nuisance, and they are potential threats to innocent people walking by or even families who are going by. So unfortunately that has not been going on. तुमचें नाव कितें? रेखा पांडुरंग फट्टे. हांव प्रणवाची मम्मी. कितें जालें एग्जॅक्ट? ती आतां म्हाका सारकी खबर ना, पूण बेरेस्तारा 11-11:30 हेच्या भितर तिच्या बरोबर हल्लो जालो. एक गाडी येयली आनी तो आमच्या थंयसर लग्नाच्या वेडिंग एनिवर्सरी आली. तेणेन मातसो पयलीं कितें 11:30 म्हाका फोन केला कितें हाडूंक काय म्हणून भायरसून. ताका तो वॅज बिरयानी घेवन येयलो आनी तो आश्वीन आसा न्हू, तेणेन तो तिका सोडपाक येयलो. तेणेन ताका तिचे गाडयेनसून देंवयलो आनी तो आतां घरान येवपाक आमगेर. आनी तितल्यान आश्वीन ताका पान गेलो. तेच्या फाटोफाट तेंची गाडी येयली आनी तो भितर एंट्री करपाक आनी ताका तो एकटो गाडयेंतलो म्हणलेलो राव मातसो राव म्हणूं लागलो. आनी ताका कितें दिसलें हे चुकोवन हेवटेन पावले काय म्हणून गाडी बीन घेवन, म्हणून तो थंय रावलो तांकां. आनी ते येयले टर्न मारून येयले, गाडयेचो टर्न मारून येयले आनी ताका सांगपाक लागलो एकटो तितूंतलो आमकां म्हणलें सिद्धू परबाले घर मातशें दाखय. तिणें हालें आपूण इतल्या रातीर येयना थंयसर दाखोवंक म्हणून. आनी त्याच दिसा आमच्या ड्युटीन एक बायल मेल्ली. तो म्हणपाक लागलो आपूण थंय वयर आतां येयना, तुमी फाल्यां सकाळीं येया, तुमकां फाल्यां सकाळीं दाखयता. तर ताका म्हणपाक लागलें ते यो आनी मातसो गाडयेन तरी बस आमच्या वांगडा म्हणूं लागलो. तेणें म्हणलें ना आपूण आतां गाडयेन बसना आमच्या वांगडा. तो गाडयेन बसना न्हू म्हणून आमचे दुसरे देरालो चेडो एक तेन्नाच कामानसून घरा येतालो, विराज पट्टे म्हणून. ताका तो असो उलो केलो ताका आनी असो तेणेन पळयलो ताका. तितल्यान तेणेन बसून चाकू काडून तेच्या हातीर मारपाक स्टार्ट केलें आनी दोनूय हात तिचे हे केले चाकू मारून डॅमेज केले.
तो किळस मारून आमचे ते दुसरे घर आसा न्हू, मेन घर आसा त्या घरान धांवलो तो. आपल्याक मारपाक येता म्हणून विरेश भाई आपल्याक तो मारपाक येता म्हणून लागलो. मागीर तितल्यान तो विरेश तेच्या फाटोफाट धांवलो आनी आमच्या फाटल्यान एक घर आसा समीर परब म्हणून, तेणेनूय ताका पळयलो आनी तोवूय बीन धांवून येयलो. तांकां दोगांकूय पळयलो आनी तो परत मारून भितर येतालो, तेच्या फाटल्यान येतालो. तांकां दोगांकूय पळोवन तेंच्यांनी पसार केलो, गाडयेन बसले आनी गेले ते.